नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. पारदर्शकताय, जापसालदारकी आनी सुशासनाक चालना दिवपा खातीर माहिती हक्क कायदो हें एक शक्तिशाली साधन आसा अशें केंद्रीय मुखेल माहिती आयुक्त हिरालाल समारिया हांणी सांगलां. अंदूच्या शिक्षणीक वर्सा सावन इयत्ता 6वी आनी 10वे खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जातलें. ऑल इंडिया ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट असोसिएशनाची 62वी वर्सुकी परिशद ऑक्टिकॉन 2025चें उक्तावण राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टाणावडे हांचे हस्तुकीं जालें. प्रयागराजांत चालू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळाक गोंयांसावन सुमार 1200 भाविकांक घेवन आयज रातीं तिसरी रेल्वे गाडी मडगांवच्या स्थानकावयल्यान भायर सरतली. कोंकणी साहित्यांत देश परदेश ह्या विशयाचेर 2 दिसांचो राष्ट्रीय परिसंवाद फाल्यां आनी परां पर्वरे जातलो. आतां पुराय खबरो. पारदर्शकताय, जापसालदारकी आनी सुशासनाक चालना दिवपा खातीर माहिती हक्क कायदो हें एक शक्तिशाली साधन आसा अशें केंद्रीय मुखेल माहिती आयुक्त श्री हिरालाल समारिया हांणी सांगलें. समारिया आयज पणजे पाट्यावयल्या गोंय राज्य माहिती आयोगाच्या सुधारीत वेबसायटीचें उक्तावण केले उपरांत उलयताले. गोंय राज्याचे मुखेल माहिती आयुक्त श्री अरविंद कुमार एच नायर, राज्य माहिती आयुक्त श्री आत्माराम आर बर्वे, आयुक्त आनी सचीव माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे श्री रमेश वर्मा, गोंय राज्य माहिती आयोगाचे सचीव श्रीमती सरिता गाडगीळ आनी माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक श्री दीपक बानेकार ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. श्री समारिया हांणी फुडें सांगलें की लोकशाय वेवस्थेत मतदारांक सरकारच्या कामांची माहिती आसप गरजेची आसा आनी सरकारी कामांनी पारदर्शकताय राखपाक माहिती अधिकार कायदो एक म्हत्वाचें साधन म्हूण काम करता. सरकारी कामांनी पारदर्शकताय आसल्यार संबंदीत अधिकाऱ्याची जापसालदारकी वाडटा आनी योग्य निर्णय घेवपाक कृती करची पडटा आनी ताचो परिणाम म्हळ्यार सुशासना वाडीक लागता. प्रशासन हें फकत कार्यक्षमच आसून जायना तर नागरिकांच्यो गरजो पुराय करपाचेर भर दिवपी जाय अशेंय तांणी मुखार सांगलें. राज्याचे मुखेल माहिती आयुक्त श्री अरविंद कुमार एच नायर हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें की आयोगा मुखार प्रलंबीत आशिल्लीं प्रकरणां निकालांत काडप हें आमचें प्राधान्य आशिल्ल्याचें सांगून 2025 मेरेन सगळीं प्रलंबीत प्रकरणां निकालांत काडपाचें उद्दिश्ट आशिल्ल्याचें सांगलें. अंदूच्या शिक्षणीक वर्सा सावन इयत्ता 6वी आनी 10वे खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यारच NEP लागू जातलें. हे विशींचें परिपत्रक शिक्षण खात्यान जारी केलां. इयत्ता 6वे खातीर 9 जाल्यार 10वे खातीर 10 विशय आसतले. 6वे खातीर SCERT वतीन समान पेपर काडटले. तपासणी मात शाळा वतीन जातली. 6वी आनी 10वे खातीर अंदूच्यान NEP लागू जातली अशी घोशणा आदींच जाल्ली तरी समितीचे बसकेंत शिक्को मारले उपरांत शिक्षण खात्यान आतां कार्यवाहीचें परिपत्रक जारी केलां. 6वे खातीर नवीन पुस्तकां लागू जातलीं. 10वे खातीर मात आदलींच पुस्तकां वापरतले. इयत्ता 6वे खातीर भाशा कोंकणी, मराठी, इंग्लीश, हिंदी, हेर भारतीय भाशा, गणित, विज्ञान, समाजशास्त्र, वेवसायीक शिक्षण, शारिरीक शिक्षण आनी कला शिक्षण हे विशय आसतले. 3 भासो आनी हेर 6 विशय मेळून 9 विशय जातात. 10वे खातीर 9वी प्रमाण 3 भाशा आनी हेर 7 विशय आसतले. कोंकणी, मराठी, इंग्लीश, हिंदी, भारतीय भाशा, गणित, विज्ञान, समाजशास्त्र, वेवसायीक, शारिरीक शिक्षण, कला शिक्षण आनी इंटर डिसिप्लिनरी शाखा हे विशय आसतले. विशयाचे दरेक वर 40 मिनटांचें आसतलें आनी सप्तकाक 48 वरां घेवची पडटलें. वर्साचे गरजेचे शिक्षणीक वरां 1200 वरां पुराय जावपा खातीर अंदू एप्रील सावन 6वी आनी 10वेचे वर्ग सुरू करपाचो निर्णय जाला. ऑल इंडिया ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट असोसिएशनाची 62वी वर्सुकी परिशद ऑक्टिकॉन 2025चें उक्तावण राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टाणावडे हांचे हस्तुकीं जालें. ही कार्यावळ कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जाली. ऑक्युपेशनल थेरपीच्या संशोधनाचेर आधारीत धोरणां तयार जावन तिचो मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी उपेग जावपाक जाय अशें मत राज्यसभेचे खासदार आनी कार्यावळीचे मुखेल सोयरे सदानंद शेट टाणावडे हांणी ह्या वेळार प्रगटायलें. गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत ऑन्कॉलॉजी अभ्यासक्रमांत पदव्युत्तर ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट अभ्यासक्रम सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा अशी माहिती गोमेकोचे डीन दोतोर शिवानंद बानेकार हांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. हे परिशदेंत ऑक्युपेशनल थेरपिस्टचे शिक्षण घेवपी विद्यार्थी, शिक्षक, ह्या वेवसायांतले जाळवणदार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. प्रयागराजांत चालू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळाक गोंयांसावन सुमार 1200 भाविकांक घेवन आयज रातीं तिसरी खाशेली रेल्वे गाडी मडगांव सावन भायर सरतली. मेळिल्ले खबरे प्रमाण आयज रातीं 7:45 वरांचेर ही रेल्वे गाडी मडगांव रेल्वे स्थानका वयल्यान भायर सरतली.
समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हे भाविकांक निरोप दितले. हे आदीं अश्यो 2 खाशेल्यो रेल्वे गाडयो मडगांव सावन प्रयागराजांत गेल्ल्यो. सुमार 3000 भावीक ते वरवीं कुंभमेळ्यांत वांटेकार जाल्ले. आयज सांजवेळा ही खाशेली रेल्वे गाडी मडगांव रेल्वे स्थानकाचेर येवन थांबिल्ली. सध्या ल्हव ल्हव भावीक रेल्वे स्थानकांचेर जमत आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. कोंकणी साहित्यांत देश परदेस ह्या विशयाचेर 2 दिसांचो राष्ट्रीय परिसंवाद फाल्यां आनी परां पर्वरी जातलो. केंद्रीय साहित्य अकादमी नवी दिल्ली, गोंय उच्च शिक्षण संचालनालय आनी विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ जातली. हे राष्ट्रीय परिसंवादाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय शिक्षण संचालनालयाचे संचालक भूषण सावयकार हाजीर आसतले. तशेंच माचयेर केंद्रीय साहित्य अकादमीचे कोंकणी सल्लागार मंडळाचे निमंत्रक मेल्विन रॉड्रिगीस, साहित्य अकादमी मुंबय प्रादेशीक कार्यालयाचे प्रभारी अधिकारी डॉ ओम प्रकाश नागर हाजीर आसतले. ह्या परिसंवादाचें बिये भाशण कोंकणी लेखक दामोदर मावजो करतले. पयले सत्राचे अध्यक्षपद नामनेचे लेखक आनी साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कोंकणी लेखक मुकेश थळी सांबाळटले. ह्या सत्राचो विशय कोंकणी साहित्यांतले परदेशी जिवीत असो आसा. ह्या सत्रांत सुशांत नायक आनी लेखक शैलेंद्र मेहता प्रपत्रां सादर करतले. अल्कोहोल एनोनिमस संस्थेन गोंयांत 50 वर्सां पुराय केल्ल्यान हे फाटभुंयेर मडगांव रवींद्र भवनांत आयज सावन 24 फेब्रुवार मेरेन खाशेले परिशदेचें आयोजन केलां. परिशदेंत 1000 परस चड प्रतिनिधींनी वांटो घेतला. बायलांक सोऱ्याच्या व्यसनांतल्यान भायर काडप हो हे परिशदेचो विशय जावन आसा. ह्या व्यसनाक लागून मानसिकताय आनी न्युरोलॉजीचेर परिणाम करता. हाका लागून तांची भलायकी इबाडटा अशें दोतोर आशीश देशपांडे हांणी पणजेंत आयोजीत केल्ले कार्यावळींत सांगलें. अल्कोहोल एनोनिमस ही संस्था 183 देशांनी मानसीक भलायकी सोरो सोडोवप तशेंच घटमूट भलायकीच्या मळार काम करता. गोंयांतूय हे संस्थेचें म्हत्वाचें काम चालू आसा. सृजन साज कुंकळ्ळें माड्डोळ हे संस्थे वतीन कला आनी संस्कृती खात्याच्या जोड पालवान सृजन विस्तार साज गोंयचे लोककलेचो ही कार्यावळ फाल्यां कुंकळ्ळें जातली. फाल्यां सांजवेळा 6 वरांचेर कुंकळ्ळेच्या व्हॉलीबॉल मैदानाचेर ह्या सुवाळ्याचें उक्तावण जातलें. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. मानाचे सोयरे म्हूण जिल्लो पंचायत वांगडी दामोदर नायक हे हाजीर रावतले. हेर मानेस्तां मदीं वेलिंग प्रियोळ कुंकळ्ळे ग्रामपंचायतीच्यो सरपंच दिक्षा सतरकर, पंच वांगडी हर्षा गावडे, रंगनाथ कुंकळकार हाजीर आसतले अशी माहिती कुंकळ्ळे माड्डोळच्या सृजन साज हे संस्थेच्यो अध्यक्ष सुषमा गावडे, सचिव गौरेश गावडे, खजिनदार अस्मिता कुंकळकार आनी संयोजक दुर्गेश कुंकळकार हांणी दिली. शिरोडेच्या श्री कामाक्षी संस्थानच्या नवे मुखेल महाद्वार आनी नव्यान बांदिल्ल्या श्री शांतादुर्गा सभाघराचें उक्तावण श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळ जिवोत्तम मठाधीश परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीप्रसाद वडेर स्वामीजी हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार देवस्थान समितीचे अध्यक्ष राजन वासुदेव कामत बुडकुले, सचिव सिद्धेश अशोक पै रायकार, कोषाध्यक्ष सचिन श्रीकांत पै बीर, मुखेल सचिव राजन अनंत पै फोणेकार आनी हेर समितीचे पदाधिकारी हजर आशिल्ले. स्वामी महाराजांक देवस्थान समितीन येवकार दिलो. देवळाच्या आवाठांतल्या सगळ्या देवांचें दर्शन करून श्री कामाक्षी देवळांत देवस्थान समितीच्या अध्यक्षांनी स्वामी महाराजांची पाद्यपुजा केली. ह्या वेळार जाल्ल्या आशिर्वाद सुवाळ्यांत स्वामी महाराजांनी कामाक्षी देवीचो वैभव अफाट आसा. देशभरांतले आनी परदेशांतले भक्त व्हड प्रमाणांत अमावास्या उत्सव मनयतात आनी कामाक्षी देवी नवसाक पावपी देवी आसा अशी आख्यायिका आसा अशें सांगलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत फाटले 5 दीस चालू आशिल्ल्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाचो आयज समारोप सुवाळो जालो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हे ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण जाल्यार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हे खास सोयरे म्हूण ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसात. सध्या हो सुवाळो रवींद्र भवनांत चालू आसा. गोंय सरकाराच्या माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या पालवान घडोवन हाडिल्लो हो महोत्सव फाटले 5 दीस चालू आसून संवसारांतल्या वेगवेगळ्या देशांतले सुमार 80 चित्रपट आनी लघुपटांचें तातूंत प्रदर्शन जालें. हो महोत्सव पळोवपाक गोंयच्या वेगवेगळ्या शाळांतल्यान विद्यार्थी आयिल्ले. तांचे खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती घडोवन हाडिल्ल्यो. काल ह्या महोत्सवांत विद्यार्थ्यां खातीर रोबोटिक्स आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या विशयाचेर कार्यशाळा जाली. मूळ गोंयकार आशिल्लो भारताचो म्हान टेनीस खेळगडो लिएंडर पेस हाणें गोंया विशीं आपलो मोग उक्तायतना गोंयांतल्यान बरे टेनीस खेळगडे तयार जावचे अशी इत्सा उक्तायल्या.
त्या खातीर गोंयांत आपूण टेनीस खेळा अकादमी सुरू करपाची आपली येवजण आसा आनी येता त्या 18 म्हयन्यांत ह्या प्रकल्पा विशीं निर्णय जातलो अशें तांणी सांगलें. मडगांवच्या BPS क्लबांत आयज लिएंडर पेस हांचे कडेन उदेंत्या टेनीस खेळगड्यां खातीर संवाद घडोवन हाडलो. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. BPS क्लबाचे अध्यक्ष योगीराज कामत हांचे हे वेळार उलोवप जालें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. पारदर्शकताय, जापसालदारकी आनी सुशासनाक चालना दिवपा खातीर माहिती हक्क कायदो हें एक शक्तिशाली साधन आसा अशें केंद्रीय मुखेल म्हायती आयुक्त हिरालाल समारिया हांणी सांगलां. अंदूच्या शिक्षणीक वर्सा सावन येत्या 6वी आनी 10वे खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जातलें. ऑल इंडिया ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट असोसिएशनची 62वी वर्सुकी परिशद ऑक्टिकॉन 2025चें उक्तावण राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टाणावडे हांचे हस्तुकीं जालें. प्रयागराजांत चालू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळाक गोंया सावन सुमार 1200 भाविकांक घेवन आयज राती 3री रेल्वे गाडी मडगांव सावन भायर सरतली. आनी कोंकणी साहित्यांत देश परदेस ह्या विशयाचेर 2 दिसांचो राष्ट्रीय परिसंवाद फाल्यां आनी परां पर्वरी जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.